चपात्यो बरे करतात मग मातशी ती रावंड करा अशी पळय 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 शेपटी अशी दिसपा जायना मातशी अशी रावंड जावपा जाय कित्याक पळोवपाकूय बरें दिसपा जाय खातल्याक मागीर मातशें बरें फील येवपा जाय न्हू अशें अशें रावंड करता शेपटी अशी म्हणटा ती मातशी हें कर आनी हय तशी मातशी रावंड करता देख रहे थे दवरला हाडून आनी पळयतशें कितें रावता तुका जाय हांव पळोवपाक रावला तुका चपातीवर रावंड जाय आसलेले न्हू आतां तूं रावंडूच खाता काय कुडके करून खाता ते पळोवपाक रावला रावंड जाय रावंड आतां रावंड खा